आज प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाचें कारण म्हटल्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की सेंट्रल गव्हर्मेंटान कर्नाटकाचो DPR जो आसा तो अप्रूव केलो आनी कर्नाटकाचो DPR अप्रूव करतकीर कर्नाटकाचे मुख्यमंत्री बोमाय हांच्यांनी असेंब्लीन गोंयची गोंयकारांची आनी गोंयच्या मुख्यमंत्र्याची लस काडली. तुम्ही जर ते कन्नडान पळयलां आसतलें आनी ट्रान्सलेट जर केलां आसतलें तांच्यांनी स्पश्ट म्हटलें की गोंयकारांनी टूथ अँड नेल हें डायवर्शन जावचें न्ही आनी तांचो DPR पास जावचो न्ही म्हणून प्रयत्न केले, आंदोलन केलें. बट कर्नाटका जिखले आनी सगळ्या कर्नाटकांचो आनी खास करून पंतप्रधान नरेंद्र मोदी आनी अमित शाह हांचो तेंच्यांनी अभिनंदन केलें, आभार मानले, कारण तांच्यांनी तो DPR जो आसा अप्रूव केलो. सगळ्या गोंयकारांचें खरें म्हटल्यार काळीज दुखलें, कारण एक वटेन आमी म्हणटा की म्हादय आमची आवय आनी केंद्र सरकारान कर्नाटक सरकारान आमच्या आवयचो आचल जो आसा तो आमचे कडल्यान काडून उडयलो म्हणून सगळ्यांक दुख्ख जालें की आतां गळो सामकोच चिड्डिला. केंद्र सरकारान आनी कर्नाटक सरकारान म्हादयचो गळो सामकोच चिड्डिला आनी जर आमकां थंयच्यान सुटका करून घेवची आसा म्हादयची, ज्या म्हादयक आमी आवय परस व्हडली म्हणटा त्या म्हादयची जर आमकां सुटका करून घेवपाची आसा जाल्यार सगळ्या गोंयकारांनी परत एकदां एकठांय येवचें पडटलें. आज आमी प्रेस कॉन्फरन्स आपयला होच कॉल दिवपाक की गोंयकारांनो प्लीज आतां उठात, आमचे पॉलिटिक्स कुशीन दवरया. राजकारण 5 वर्सांनी येतलें, ही आवय गेली जाल्यार परत मेळची ना. सो ताका लागून परत एकदां तुमकां हांव जागे करता की प्लीज एकठांय येयात. आतां एकठांय येवन आमी कितें करतले? आमकां आंदोलनूच करचें पडटलें, कारण राजकीय पक्ष जे वयर बसला, खंयचोय पक्ष आसूं, संख्या पळयल्या शिवाय तेंच्या मनान कितें दोळे उगडना. आमकां संख्या दाखोवची पडटली, गोंयकार उठलाय दाखोवचे पडटले. आनी ताका लागून हांव फक्त सरकाराक एक शिटकावणी दिता. बाब प्रमोद सावंतान जशें कर्नाटकाच्या WRD मिनिस्टरान चॅलेंज मारून सांगलें की एका वर्सा भितर म्हादयचे सगळे प्रोजेक्ट, सगळे डॅम बांदून काडटलो आनी बांदून काडना जाल्यार आपलें नांव बदलता म्हणून म्हाज्या मुख्यमंत्र्या कडेन मागणी आसा की ही हॅज टू चॅलेंज इन बॅक. 16 तारखेर ओपिनियन डे येता, गोंयचो ओपिनियन पोल डे. 16 तारीख पर्यंत समजा आमचो मुख्यमंत्री हो जो रिवायज DPR परमिशन जे ग्रांट केला, सँक्शन केला, ते जर सँक्शन फाटीं घेवन येना जाल्यार मुख्यमंत्री रिजायन करतलो काय मुख्यमंत्र्यान आज स्टेटमेंट करचें पडटलें. कारण बोल्ड स्टेटमेंट भाऊन केलो, श्रीपाद भाऊन केलो की गरज पडल्यार आपूण रिजायन करतलो म्हणून. अजून पर्यंत मुख्यमंत्र्याचो स्टेटमेंट घेवन हांवें तर मुख्यमंत्री सिरियस आसा काय म्हणून, कारण थंयच्यान कर्नाटकाच्यान चॅलेंज येता गोंयकारांक. सो आमची एक शिटकावणी, जर 16 तारीख पर्यंत DPR जो अप्रूव जाला तो फाटीं सरना, केंद्र सरकार तो फाटीं घेना, आमचो मुख्यमंत्री तो फाटीं घेवपाक प्रयत्न करून तो फाटीं घेवन येना जाल्यार मुख्यमंत्र्यान 16 तारखेक रिस्पेक्टफुली रिजायन जावचो पडटलो. ना जाल्यार 16 तारखेच्यान आमी आमचें आंदोलन तीव्र करतले. आयज म्हादय इशू हो सारको आमच्या गोंयच्या लोकां खातीर जिवनाचो आनी मरणाचो इशू जाल्लो आसा. ह्या म्हादयचें उदीक आमी पिता, ह्या म्हादयच्या उदकान जितलीं देवळां आहात आमची, त्या देवळांतले देव न्हातात. सकाळचो भटजी ती कळसुली घेवन ते न्हंयवेल्यान तें उदक हाडटा, बांयीनसून उदीक काडटा आनी त्या देवाक न्हावंक घालता. कितें ही वास्तुस्थिती सारकी आहा, जे थोड्या लोकांक अंडरस्टँड जायना न्हू. तुमकां थोडे लोकांक देवाचे खबरी जाय आसता, देवाच्या खबरीन सांगता तो देव न्हाता आनी जो नैवेद्य करतात तो ह्या नदयेच्या उदकांसून नैवेद्य करतात. कितें सो आयज जाणा एकल्या गोंयकारान जाणून घेवपाची गरज आसा. म्हादई म्हटले हो देव, ही देवी आमची, आनी ह्या देवीक आयज कर्नाटका उखलून व्हरोंक सोदता. तुमी आई म्हणटात, हांव देवी म्हणटा, कळ्ळें तुका. सो आयज गोंयान तरेतरेचो लोक रावता, गोंयकारूय आहात, भायले लोकूय आहात, आनी हें उदक सगळे लोक पितात. पशु पक्षी पितात, जनवरांय पितात, ते झाडां पेड्यांकूय ते यूज जाता. आयज कर्नाटकाचो कितलोचो लोक लाखांनी आमच्या गोंयान आसा. थोडे जल्मांक सुद्दां येयले हांगासर. तुमी पोट भरतात हांगासर, ते उदीक पिता. ह्या जमनीन तुमकां जाय तें दिलें सगळें, पूण तुमचें
स्टेटमेंट ह्या म्हादईचेर आमी कोणीच आयकोंक ना. तुमी इलेक्शनाक उबे रावतात, आमचे कडेन वोट मागपाक येतात गोंयकारां कडेन, कितें आमी कांय म्हणिना, अच्छा आहे म्हणटा. पूण आयज म्हादई जेन्ना आमची आई, आमी देवी म्हणटा ती संकटान आसा, त्या टायमाचेर तुमी कर्नाटकाचे लोक खंय आसात? हो गोंयकार तुमकां एक प्रश्न विचारतात. आयज ह्या म्हादई खातीर आमची ल्हान ल्हान भुरगीं हे उदक पिवन व्हडलीं जालीं आनी फुडें आमकां हें उदक मेळचें ना. फुडें हें उदक मेळचें ना. पॉलिटिशनांचे राजकारणाचें हांव कांयच उलयना, तांकां पडोन गेल्लेलें ना. तांकां पडोन गेल्लेलें जाल्यार आयज जो BJPचो गोंयचो प्रभारी आसा तो कर्नाटकाचो आहा ताका पयलीं काडटले आसले. जो चीफ इंजिनियर WRDचो आसा ताका पयलीं काडटले आसले. कर्नाटकाच्या चीफ इंजिनियराक त्या खुर्चेचेर बसून तुमी कितें सिद्ध करूंक सोदतात? गोंयकार ना, गोंयकार केपेबल ना, गोंयकार केपेबल ना त्या खुर्चेचेर बसून आमकां डिसिजन दिवपाक. सो म्हाजो आयज एकूच डिमांड, जितले कर्नाटकाचे लोक तुमी खरे जर हांगासर जल्माक येयल्यात कितें आनी तुमकां दिसता ह्या मायभुमीन तुमकां कितें जर दिलां जाल्यार ह्या उदकाच्या आंदोलनाक तुमकां फुडें सरचें पडटलें. तुमकां कर्नाटकाच्या लोकांक पयलीं फुडें सरचें पडटलें आनी तुमच्या ह्या कर्नाटकाच्या सरकाराक जाप विचारची पडटली. हम लोग इधर इतना साल से रह रहे हैं, ये लोग हमको कुछ प्रॉब्लम नहीं किया, तो तुम लोग उनको पानी के लिए क्यों प्रॉब्लम कर रहा है काय म्हणून कितें हो प्रश्न कर्नाटकाच्या लोकांनी विचारपाचो गरज आसा. आयज आमचे कुमिदाद जागे तुमी घेवन आसा, आयज हे उदक तुमी पिता, आयज ह्या सरकारान नोकऱ्यो दिल्यात तुमकां. कितलेशे तुमी गव्हर्मेंट सर्वंट आहात मरे, विचारा मरे त्या तुमच्या सरकाराक की आयज हे गोंयांक अन्याय कित्याक? आमी बारीकशी स्टेट आनी आमी शांतिकायेन रावता, आमी केन्ना कोणाची कळ काडिना. आयज आमचेर सेंट्रल गव्हर्मेंटान अक्षरशः अत्याचार केला आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट आमचे गोंयचे अस्तित्व, आमचे पर्यावरण नश्ट करपाच्या वाटेचेर आसा. आनी आमचे जे पॉलिटिशियन आहात, जे राजकारणी आहात, सत्ताधारी लोक, ते हांगा भाशणां दिता. ज्या दिसा DPR तांकां पास जालो त्याच्या दुसऱ्या दिसा तुमी वचून दिल्ली बसोंक जाय आसलेले. खरें जर तुमी आसलेले जाल्यार तुमी हांगा म्हादईचेर राजकारण करपाक उठले. सो हांव गोंयकारांक सांगूंक सोदता, हें राजकारण उपकारपाक ना. आमकां आयज गोंयकार म्हणून एक जावचें पडटलें आनी हे म्हादईचो लढो जो आहा तो गोंयकारांक लढचो पडटलो. जशें आमी लिबरेशन घेतलें तशें आयज म्हादईचें आंदोलन आमकां करचें पडटलें, ना जाल्यार आमकां न्याय मेळपाक ना हो निश्चित आहा सारको. देव बरें करूं. This order says that no construction will be allowed. No construction will be allowed. Yes, Supreme Courtaची जी ऑर्डर आसा that is in our favor. But no construction ताजें डेफिनेशन वेगळें वेगळें जावपाक शकता. ते पायपलायन घालून किंवा आनी कसले मेथड्स, लिफ्ट इरिगेशन कसले मेथड्स वापरून विदाउट डुईंग कन्स्ट्रक्शन they will start their project of constructing dams. So even कोर्टाची जी ऑर्डर आसा दॅट ऑल्सो इज नॉट इन फेवर ऑफ देम. पूण तांणी तशें सांगलां, पूण ताका आनीक जो थॉट आसा की थंय दुसरी गजाल, दुसरे पायप इरिगेशन आनी कसले लिफ्ट इरिगेशन कसले पायपलायन्स घालून जर तांणी केलें, दे वील से वी हॅव नॉट कन्स्ट्रक्टेड. सो वी हॅव नॉट गॉट अगेन्स्ट द सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर म्हणटाले ते. आनी दे वील से दॅट वी हॅव जस्ट laid a pipeline, we have not constructed and we have not constructed. So that is another danger. Plus Central Environment Ministry आणि forest आणि that area is densely forest, especially Bandura आसा ते. So that a forest आणि environmental हाजे permission अजून कर्नाटका तातून, although they have proposed a DPR and it has been approved, that permissions are required. So those permission they have not yet got. And they are very serious permission. Only when they give that green signal for environment and that it will be allowed, the water diversion. So अजून पर्यंत आमकां चीफ मिनिस्टराक आमच्या वॉटर रिसोर्स मिनिस्टराक चान्स आसा की टू प्रिवेल अपॉन द सेंट्रल गव्हर्मेंट. वी स्टील हॅव हे फॉरेस्ट, एनवायरमेंट आनी नो अदर टायप ऑफ कन्स्ट्रक्शन शूड बी अलाउड. The other type of laying pipelines, lift irrigation, various techniques can be used. So ते जावपाक जायना. अश्यो तीन हे आसात त्यो आमच्या सायडीन वी कॅन स्टील. सो आय अपील टू द चीफ मिनिस्टर that please prevail upon the center using this. Another thing is now every political party is trying to fish in this situation. They want to capitalize on this and they want to take advantage of this political advantage. So ताज्या खातीर ती divisions जातली. So what we are giving a call that आदी दोतोरान सांगला त्या प्रमाणे Save Goa, Save Madhav front. This is a front for anybody can join under this front. Irrespective of political whatever, we are not interested in politics, neither we are interested in political parties. All political parties have failed on this mother issue. So every Goan should come out on this platform, and on 16 January, which is the opinion poll day, this is also a crucial opinion poll.
we start with the agitation, and the whole of Goa should join. So a clarion call we are giving that on 16 January, let us start the agitation. Whole of Goa would have to come here. मी कॉल दिता हें करता तेन्ना कोण येना, तेन्ना सगळे लोक कांयच बोवान आसता. सो ताज्या खातीर आय अपील टू एवरी गोवन, एवरी पर्सन फ्रॉम कर्नाटका इन गोवा, शंकरान सांगला त्या प्रमाणे दे शूड कम अँड मेक इट अ बिग मुवमेंट. थंयचो आमदार आनी मिनिस्टर म्हणटा की आपूण आपलें नांव बदलतलो आनी हाचेर गोंय सरकार ओगीर आसा. गोंय सरकाराची बाजू कितली लंगडी आसा आनी गोंय सरकाराचो मुख्यमंत्री कितलो हतबल जाला की ताका खुर्चे फुडें आवय परस व्हड म्हणणारी ती म्हादय सुद्दां ताका कांय दिसना. ही हॅज बीन कॉम्प्रमायज. काल ताचो इंटरव्यू पळयतालो, ताजी नजर जी आशिल्ली ती सकयल आशिल्ली. मुद्दम सगळ्यांनी पळयात, ताजी नजर वयर नाशिल्ली. ही इज बीन कॉम्प्रमायज. हे हांव ताजेर आरोप आसा म्हजो. आनी ताणें खरें म्हणल्यार ह्या गोश्टीचेर जसो श्रीपाद भाऊन म्हळें की आपूण राजिनामो दितलोय जायना जाल्यार, हें खरें ताज्या तोंडांतल्यान उतर येवंक जाय आशिल्लें. बाब शंकर गोजीन एक विशय मांडलो की कर्नाटका हांगा आशिल्ले जे आसात, हांगा रावतात, हांगा जल्माक आयल्या, हांगा वाडल्यात किंवा हांगा आतां स्थायीक जाल्यात. म्हाका एक याद जाता की तांच्यांनी कर्नाटका भवन हांगा जावपाक जाय म्हणून बोवाळ गेलो. कर्नाटका भवन जावपाक जाय म्हणून ते थंयच्यान प्रेशर हाडटात. सी.टी. रवी आसतलो किंवा आनी कोण आसतले, हांच्या मार्फत ते प्रेशर हाडटात. पूण म्हादय डायवर्ट जावंक जायना. म्हादयचें सद्या जें चल्लां तें डायवर्ट जावंक जाय जाल्यार हे कर्नाटकी आसा खंय? तेय आमचे भाऊच. पण जेन्ना हे डायवर्जन जेन्ना जाता तेन्ना तांच्यांनी खरें म्हणल्यार येवंक जाय आशिल्लें आनी जाप विचारूंक जाय आशिल्ली. आमी त्या वेळारूय म्हणिल्लें की तुमकां कर्नाटका भवन मेळटलें, पूण तुमी आमी आमच्या बरोबर उबे रावचें पडटलें फॉर म्हादय. विशय गंभीर आसा. हे आत्मनिर्भर भारताचेर आनी स्वयंपूर्ण गोंयचेर उलयता. म्हादय जर डायवर्ट जाली, सगळ्या लोकांक आनी सगळ्या गोंयकारांक सांगता, ज्यांची भाटां आसा, ज्यांची शेतां आसा, सगळ्या गोंयकारांक हांव सांगूंक सोदतां, जर सॅलिनिटी वाडली, खारसाण जर वाडली हांगासरली, जाल्यार सगळी भाटांय वतली, सगळी शेतांय मरतली आनी हांगा वाळवंट जातलें. आनी हो दीस चड पयस ना. एक पिढी जर गेली, हे म्हादय जर डायवर्ट जाली आनी एक पिढी जर गेली जाल्यार फुडली पिढी येतली पळय, तांकां हांगा वाळवंट मेळटलें, हांगा उंटार बसून वचचें पडटलें, अशी परिस्थिती जावंक शकता. ओपा जो ते वॉटर फिल्टर प्लांट आसा, एवरी 3 months न्ही तो चेंज करचो पडटा हे तांकां मोटर, बिकॉज ऑफ द सॅलिनिटी इज ऑलरेडी रायझींग. ती वचत आसा आनी ताका लागून एंटायर नॉर्थ गोवाक म्हणा किंवा सावथ गोवा उदकाचे प्रॉब्लेम्स जातले. वन ट्रिब्युटरी इज दूधसागर. इवन थंय तांचो नेक्स्ट जर तांच्यांनी म्हादय डायवर्ट करूंक शकले जाल्यार फुडलें डायवर्जन जें आसा हें दूधसागर आसतलें, हें कन्फर्म जाल्लें आसा. कर्नाटका सगळ्या वाटेंतलें उदक जें आसा तें आपल्या कडेन ओडूंक सोदता. आतां ते हुबळी आनी धारवाडचे सांगता दूधसागर वळयता आसतना आनी खंयचे तरी रिजनाक उदक दिता म्हणून सांगतले काळी नदी खातीर. सो हें सगळें आमी खपून घेतलें आनी गोंयकार हाजेर उगी रावतले काय कितें? ओदोळ जशें म्हणलां, आमी मुख्यमंत्र्याक 16 तारीख गोंयचें अस्तित्व जें आसा हें 16 तारखेक ठरलें. 16 जानेवारी ओपिनियन पोल जालो आनी गोवा ही युनियन टेरिटरी म्हणून जाली डिक्लेअर. नाजाल्यार महाराष्ट्रान मर्ज जावपाची. त्या दिसा पर्यंत ताणें जर रिटर्न कांय हाडलें ना आनी हे DPR जो कॅन्सल करूंक शकलो ना जाल्यार 16 तारखेच्यान आंदोलन तीव्र जातलें. गांवांनी सभा जातल्यो आनी फुडलो जो कार्यक्रम जो आसा, कारण 16 ही तारीख आमी ताका दिल्ली आसा, 16 सकाळ दनपार पर्यंत ताणें कितें तरी करपाक जाय, नाल्यार सांज पर्यंत सगळ्याची धग आसा म्हादय बचाव किंवा म्हादय वाटोवपाक लागून. ते सेव म्हादय सेव गोवा फ्रंट जो आसा हे आमी सुरवात करपाची आसा फ्रॉम 16 जानेवारी. तेन्ना हांव सगळ्या गोंयकारांक उलो मारता, वेट फॉर अवर कॉल. सरकाराकूय आमी आतां तो प्रयत्न करता, ऑल पार्टी डेलिगेशन व्हरता, व्हर, वी आर वेलकमिंग दॅट टू व्हर. पूण बेटे व्हेरून नाटक करूं नाका. काल प्रेस कॉन्फरन्स घेवन पार्टी अध्यक्षाची नाटकां करता, ती नाटकां बंद करा. तुमचो स्पोक्सपर्सन जे उलयता ते तुमी विचार करून तुमी स्टेटमेंट करपाचो आसता, पण तुमी बेजबाबदार स्टेटमेंट करता. यू आर इन अ रुलींग पार्टी
बट तुम्ही बेजबाबदार स्टेटमेंट करता ते बेजबाबदार स्टेटमेंट बंद करा, दिशाभूल पहिले बंद करा अँड बी विथ अस. कम ऑन द स्ट्रीट अँड फायट फॉर म्हादय. शिटकावणी 16 तारीख पर्यंतची. आफ्टर दॅट फुडली आंदोलनाची तीव्रता जी आसा ती लगेच तुमकां आमी कळयतले.